The resumption of raw water supply from the Tilari Reservoir to Goa could not materialize on the promised date of 21st of December. Water Resources Minister Subhash Shirorkar on Friday said that water from Tilari to Goa will be released on 23rd of December, and water treatment at the 15 MLD plant will resume at Porvorim, and water supply to the area will normalize on Christmas. Raw water supplied from Tilari Reservoir to Goa has been shut since 17th of November. With no raw water availability, the 15 MLD Porvorim water treatment plant had to shut down. And water was being supplied to Porvorim and Salegaon constituencies from the Asanora water treatment plant. As Porvorim and Salegaon fall on the tail end of the Asanora supply chain, residents have been facing great hardship due to water supply shortage. From 17th of November, treated water is being supplied on alternate days. Supply from the Tilari Reservoir has been shut to carry out annual repair work on the canals on either side, Goa and Maharashtra. Big Typhoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. तिळारी धरण आणि ते धरणाचे उदक जे आसा ती नॉर्थ गोंयची लायफलायन जावन आसा. आमकां ज्या दिसा पासून धरण कमिशन केलें त्या दिसा पासून उत्तर गोंयांक उदकाची पुरवण नेहमीच ह्या धरणांतल्यान जायत आसा. पण ह्या धरणाक आनी विशेष करून धरणाचे कालवे जे आसात तांकां 35 वर्सां पूर्ण जाल्ली कारणान तांची डागडुजी करपाची, तांची रिपेर करपाचे किंवा रिकन्स्ट्रक्शन करपाचे जे वेळ आसा पळय ती आयिल्ली आसा. आनी त्या अनुसार म्हणून आमी सादारणशें एक टेम्पररी रिपेरिंग करचें अशें म्हणून सादारणशी 1 म्हयन्याचो कालावधी दिलो की उदक बंद करपाक. ते गेल्या म्हयन्याच्या सादारणशें म्हाका दिसता आज तारीख 22 आसा. गेल्या त्या म्हयन्याच्या सादारणशे 27-28 तारखेक उदक बंद केल्लें. ते आज 22 तारीख जावन आसा. फाल्यां सकाळीं उदक सोडटलें. आमचे चीफ इंजिनियर बदामी जे आसा ते काल वचून आयले थंय आनीक काल रातचे पर्यंत तांचे मेजर जे काम आशिल्लें पयलीं मेजर म्हणजे तशें मोठे मेजर न्ही पूण कालव्याचें काम रिपेर करपाचें हें काल राती म्हणजे आज फांतोडेर पर्यंत सोंपलां. आनी त्या मुळे फाल्यां 23 तारखेक सादारणशें 12 पर्यंत उदक कालव्याक सोडटलें. आनीक हें प्रामुख्यान म्हणजे कमिटमेंट कित्याक लागून जर जाय जाल्यार उदकाची अडचण नातलाच्या दिसाक जावची न्ही. विशेष करून पर्वरी भाग जो आसा पळय पर्वरी भागात उदकाची अडचण जाता ती निवारण जावचें आनी म्हणून 23 तारखेक उदक सोडटलें. म्हणजे ते 24 तारखेक रातचे 25 तारखेक सकाळीं पावूंक जाय जेणे करून पर्वरीचो प्लांट जो आसा तो प्लांट आमी मुखाल्ली 2-3 दिसांक सुरू करूं शकतले. जे एकंदरीत सांगता दिसता म्हाका अशें की ज्या पद्दतीन आमचे WRD डिपार्टमेंट आनी PWD डिपार्टमेंट हे दोनी एकमेकाच्या सहकार्यान काम करत आयिल्ले आसात. त्यामुळे कॅनल जरी बंद आशिल्लो तरी आसतना उदकाची मोठ्या प्रमाणात अडचण जाली ना. सादारण काही भागांनी जे थोडी पॉकेट्स आसात थंय मातशें टँकरांनी उदक दिवचें पडलें. पण म्हजे हिसपान आतां मुखाल्ले सादारणशे 2-4 दिसां नंतर उदकाची पुरवण जी आसा पळय ती परत सुरळीत जातली. आनी ऑफकोर्स म्हाका परत याद करून दिसता तें अशें की अंदू 23-24 डिसेंबर पर्यंत आमी जो प्रोजेक्ट थंय घेतिल्लो आसा साळ न्हंयचेर साळ गांवांत तो प्रोजेक्ट 24 डिसेंबर पर्यंत चड करून पूर्ण जातलो. कारण सामकें वर फुटिंगाचें ताजें काम चलता. हांव पयलीं सादारणशें 8-15 दीस पयलीं पळोवन आयिल्लो आसा. आतां परत जेन्ना कॉन्क्रिटीचें काम जातलें तेन्ना परत वतलो थंय पळोवपाक. आनी त्या मुळे 24 डिसेंबर पर्यंत नंतर आमकां उदकाची मुबलक प्रमाणात सप्लाय आसतली. कारण मध्यंतरी थंय पायपलायन घालपाचें कॅनलाची दुरुस्ती गोंयच्या भागात करपाचें हेंय काम आमी फाटल्या सादारणशे म्हयनोभर खूब मोठ्या प्रमाणात जोरात केल्लें आसा. त्यामुळे लोकांक विशेष करून नॉर्थ गोंयांत कारण सावथ गोंयांत उदकाची विशेष अडचण आसता. साळावलेचें उदक जें आसा तें उदक सामकें वास्को पर्यंत येता. तर तेय बी उदकाची सप्लाय वाडोवची म्हणून त्या बाजून सादारणशे 30 MLD जें उदक आशिल्लें तें आमी सादारणशे 60 व्हरपाक पळयतात. आनी खंयच्यान जर जाय जाल्यार तें कुशावती न्हंय जें आसा केप्यां त्या न्हंयचें उदक लिफ्ट करून तें आमी वेर्णा पर्यंत हाडपाक पळयतात. जेणे करून वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट केळशी आनी नंतर मागीर वास्को म्हणजे मुरमुगांव ह्या तालुक्यांत हें उदक मोठ्या प्रमाणांत सप्लाय जावपाक संबंदी. ह्या बाजूनी बीन आमच्या नॉर्थाकूय बीन पिलर आसूं कलंगूट आसूं ह्या भागांतल्यान इवन शिवोले आसूं ह्या भागांतल्यान उदकाची बरी पुरवण जावची अशी म्हणून आमचे PWD डिपार्टमेंट जे आसा तांणी काही ठिकाणी ट्रिटमेंट प्लांट घेतिल्ले आसात जे म्हजे हिसपान तांचे मुखाल्ले 5-6 म्हयन्या भितर ते कंप्लीट जातले पूर्ण जातले. आनी त्यानुसार आमी तांकां रॉ वॉटर जे दिवपाक जाय ताजी पूर्ण तयारी आमी केल्ली आसा. ताजी जी तयारी आसा ती आमचे कडेन सारकी अपडेट आसा आनी त्यानुसार मागीर तांकां आमी रॉ वॉटर हे दिवंक शकतले. थोडक्यात उदकाची अडचण जी आसा पळय ती
ती मोठ्या प्रमाणात जरी नासली तरी आसतना म्हजी स्वताचें मत अशें आसा की बागायतदार जे खंय आसात तांकां शेती करपा खातीर उदक कमी प्रमाणात जायना रॉ वॉटर आनी लोकांक पिवपा संबंदी ट्रिटेड उदक जें आसा पयलीं तें उदक तांकां मेळूंक जाय. कमीत कमी 4 ते 8 वरां तरी प्रत्येक गांवांत हें उदक मेळूंक जाय. अशा प्रकारचे प्रयत्न जे आसा पळय ते प्रयत्न म्हजे कडल्यान बी आनी आमचे PWD मिनिस्टर सुदैवान आतां PWD मिनिस्टर आमचे मुख्यमंत्री जावन आसात आनी त्यामुळे ह्या प्रकारची तजवीज जी आसा पळय ती तजवीज केली वतली. भाऊ तुम्ही मेन्शन केले पर्वरी स्कॅरसिटी जाली उदका खातीर म्हणजे रिस्टोरेशन कितें जाता केनालाचें उदक जर बंद जालें जाल्यार पर्वरीचो प्लांट आसता बंद जाता ताका तितली मोठ्या प्रमाणात सप्लाय दिवंक मेळना. पण जुनी जी पद्दत आशिल्ली म्हणजे हो प्लांट जावचे पयलीं जुनी पद्दत अशी आशिल्ली की अस्नोडा प्लांटा वयल्यानच पर्वरीक उदक सप्लाय जातालें. तर तीच पद्दत परत घेतिल्ली आसा. आतां जेन्ना एकच प्लांटाचेर जो अस्नोडा प्लांट आसा ताचेर सादारणशे 100 ते 110 MLD जाता. तो प्लांट आनी जेन्ना पर्वरीचो प्लांट चलतालो पर्वरीच्या प्लांटाचेर सादारणशे 20 MLD म्हणटरी 110 आनी 20 ही एडिशनल 20 MLD जाताले आनी तेणे करून मागीर पर्वरीक बरी मुबलक सप्लाय जाताली. ती आतां सादारणशे मुखाल्ले 2 दिसां सुरवात जातली. पूण आतां भाऊ ते उदक आहा पळय स्कॅरसिटी म्हणटा सगळें सफिशियंट आहा आमचे कडेन उदक आमचे कडेन तिळारी न्हंय आसा पयली त्या आनी धरणाचें उदक जें आसा तें उदक आमकां सामकें भरपूर आसा मोठ्या प्रमाणात. इतलेंच जालें कितें हे नॅटवर्क जे आमचें आसा पळय रे ते नॅटवर्क आमचे जुने जाल्ले कारणान विशेश करून कॅनलचे नॅटवर्क जुने जाल्ले कारणान ते दुरुस्तीक येता. दुरुस्तीक आयले म्हणटच ताका रिपेरींग करूंकच जाय. कित्याक ना जाल्यार मध्यंतरी समजा अशें धरा की फटकन कालवो फुटलो जाल्यार मागीर आमचे 10 दीस 15 दीस 20 दीस आमचे उदकाची अडचण जावंक शकता. आनी म्हणून प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर त्या नदरेन हे रिपेर वस्त करून घेतिल्ले आसा. पण रिपेर दुसरी बाजू अशी आसा की आमी साळ न्हंयचेर जो प्रोजेक्ट घेतात त्या प्रोजेक्टाचें उदक येतलें पयलीं तें तिळारी न्हंयच्यानच येतलें म्हणजे डॅमाचें उदक न्हंयक सोडटलें त्यामुळे कालव्याचो संबंद येवचे ना. एक वटच्यान कालव्याचो उदक येवंक शकतलें दुसऱ्या वटच्यान न्हंयक उदक येतलें जें उदक आमी हांगसर वयर लिफ्ट करतले. सर रिपेर वर्क कंप्लीट जाला की बिकॉज ऑफ दीस स्कॅरसिटी वर्क मीन्स वॉटर रिपेर वर्क जे आसा ते काल सोंपला सकाळी कंप्लीट जाला आनी काल सांजचे सोंपला रातचे सोंपला. हे रिपेर वर्क आसा. त्या शिवाय परत मेजर वर्क जावपाचें आसा पूण ते मेजर वर्क सादारणशे 2024-25 घेतले. जेन्ना आमकां शापोरा न्हंय जी आसा पयली किंवा ही जी न्हंय आसा जी साळ रिवरची आसा ह्या न्हंयक जेन्ना उदक आमी घेवंक शकतले आनी तें उदक आमी लिफ्ट करूंक शकतले बेलुजें त्या पद्दतीन आमचो 24 डिसेंबर हा प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय. हो प्रोजेक्ट असो कंप्लीट जालो मागीर आमच्यानी कॅनल जो आसा पयली ते 2 महिने 3 महिने सुद्दां बंद दवरपाक जातलो. आनी ताजी सारकी डागडुजी रिपेर जी आसा पयली विशेष करून महाराष्ट्रा सायडीन खटपट चलिल्ले आसा. एक आसा तो काजूबळ दुसरें आसा ते तातोडी ही दोन्ही धारबांदोडा मतदारसंघात येतात आनी तालुक्यांत येतात. तिसरें आसा ते माणके गवळ ते म्हणजे शिरोडे गांवांत येता. माणके सॉरी गवळ शिरोडा हे 3 जाले. त्या शिवाय आनी एक 4 डॅमाचे आमी टेंडर काडिल्ले आसा फॉर सॉयल इन्वेस्टिगेशन आनी एनवायरमेंट स्टडी. ही जी आसा पळय ती आसा ती सगळी 7 तालुके आसात. कळ्ळें कितें तर ताजो अजून टेंडर एलॉट जावना. मुखाल्ले सादारणशे म्हयने भर जानेवारी म्हयन्याक टेंडर एलॉट जातलें. एकदां टेंडर एलॉट जालें की हे 4-5 जे डॅम आसात पयलीं जांचे लिस्ट पयलीं आशिल्ले फायली भितर एकदां मदीं सुरवाती बी जाल्ली पूण नंतर मागीर फॉरेस्टाक लागून ते बंद दवरलेले. आतां ते आमी परत घेवपाक पळयतात आनी फॉरेस्टा कडेन विनंती करपाक पळयतात मागणी करूंक पळयतात की आमकां लायसन्स दिवचें परमिशन दिवचें. विशेष करून चरवडे डॅम जो आसा पयलीं त्या डॅमाक फॉरेस्टाची परमिशन मेळत जर जायत आमच्यांनी तात्काळ सुरू करूं जाता.